सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्टाच्या देशांत मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्यां मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो, म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोरचे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो, दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक हाच्या कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणें बागाक घेवचो. जण एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खोट नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकटीय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेर पर्यंत तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळीं इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दारांचे दोनूय कड्ड्यांचेर आनी उंबऱ्यांचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय. कोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंटाक बांदात, पांयांक वाणू घालात, हातांत एक दांडो घेयात. वेगी तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकांचो. ते राती इजिप्टाच्या देशांतल्यान हांव वेतलों आनी सगळ्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलों, मनशांक तशें मोनजात्यांक, आनी सगळ्या इजिप्टाच्या देवांक हांव कास लायतलों. हांव तो सर्वेस्पोर. तुमी रावतात तीं घरांत दाखोवंक हें रगत जातोलें एक कुणां, आनी तें रगत दिश्टी पडटोच हांव तुका कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलों, आनी जेन्ना हांव इजिप्टाक कास लायतलों तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो, आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समारंभतल्यात सोंस्तीचे सोंस्तीक. सर्वेस्पराचें उतर.